मोगाच्यान एक घडी आमच्याच विशयांत आमी एक ल्हानसो नियाळ करया. इन्नर हिलींग म्हणची दिनाकात. तूं आनी हांव आमी हर एकलीं ह्या संवसाराक येवच्या पयलें आमच्या आवय सवय आमचो एकवट आसलो. तिच्या कुसव्यांत गर्भांत कितले दीस कितले म्हयने? 9 म्हयने. थोडे दीस चड या उणे, कोणी प्रीमेच्युअर्ड आसा जाल्यार. ते 9 म्हयने भरते जाल्ल्या उपरांत ह्या संवसाराक आयिल्ल्याक तुजो आनी म्हजो संबंद आवय कडेन मात्र न्ही, बापाय कडेन, आनी जर तर तुजी व्हड भाव भयणी आसली तांचे कडेन न्ही, आनी थोड्या वर्सां उपरांत मी जावं पुरो तुजे वनी ल्हान आसल्या कडेन न्ही, कुटुंबाच्या सान्या कडेन तुजो एकवट आसलो. तूं केदोळ पर्यंत तुका वर्सां 5 या 6 जाताना घालें तुका. आतां पयलें 4 जातानाच प्ले स्कुलांत, किंडर गार्डनांत, KG, UKG, LKG, मागीर UKG म्हणटा ना स्कुलांत. थंयसर तुजो संबंद कोणा कडेन? तुज्या सांगात शिकतल्या कडेन, टिचरां कडेन, मास्टरां कडेन. पळय मू त्या जाळा आवय कडेन आसलो संबंद उणो जाला, बापाय कडेन भावा भयण्यां कडेन आसलो संबंद उणो जाला. आतां शिकतना केदोळ पर्यंत टिचरां कडेन, मास्टरां कडेन. हर एक वर्सा क्लास बदलतना जावं पुरो तुजे सांगात आसले न्ही, तुज्या सांगात आसात, तांच्या सांगात इल्लो वेळ थोडी वर्सां तुजी इश्टागात ह्या तुजो संबंद ह्या त्या इस्कालांत आसता पर्यंत. आमी शिकतना एलिमेंटरी आसली 7वी क्लास पर्यंत त्या टिचरां कडेन ह्या आमच्या सांगात शिकतल्या भुरग्यां कडेन. हायस्कुलाक वताना दुसऱ्या जाग्याक गेले हांव, दुसरी टिचरां, दुसरे मास्टर, दुसरी हें कितें म्हणटात क्लासमेट्स. परतून संबंद बदल्लो. हायस्कूल जालें, मागीर PUC शिकतना परतून सगळें बदललें. जागोय बदल्लो, स्टाफ बदलले, टिचरां, मास्टरां, लेक्चर सकट बदलले, इश्टिणीय बदलले. कॉलेज करतना परतून मागीर आशिल्ल्यांक सगळ्यांक सोण कॉलेज करतना आमचे दोळे पडटात एकल्याचेर आनी एकल्याचेर. चेडवाक सोदता, चेडून चेड्याक सोदता. आनी एकादळ भेटली जाल्यार ताज्या उपरांत तांचो संबंद फाटल्या इश्टिणी कडेन, मास्टरां कडेन, टिचरां कडेन उणो जाता, आवय बापाय कडेन उणो जाता, भाव भयण्यां कडेन उणो जाता, मात्र न्ही ताज्या सैऱ्यां धैऱ्यां कडेन उणो जाता. आनी कोणा कडेन लागीं जातात? तुमकां बरो अणभव आसा. आनी ताज्या उपरांत एकामेका म्हणून मागीर आणटायल्यार मागीर काजारी बेसांत, लग्ना बेसांत तुमी हाजे पयलें जायतें आयकलां न्ही. तो संबंद आवय घोव बायलेचो संबंद केदळ पर्यंत. एक भुरगें जाल्यार पुरो मागीर आवय भुरग्या चिडकाता, भुरगीं परतून आवय चिडकाता. घोव बायलां मदीं इल्लो अंतर येता. मागीर बायले सोसांगात ना आनी भुरग्या सोसांगाती ना म्हणून इल्लो घोव मागीर बाटले सोसांगात सोदता. ह्या आनी खंयचो सांगात सोदता तुमकां कळीत आसा. हे केदळ पर्यंत भुरग्यांक पुता, बंगारा, राजा, पुतुला आनी कालें म्हणून सांगून चिक्की बिक्की म्हणून कशें आबा सकला दवरल्यार मुय वरात, वयर दवरल्यार कावळो वरात म्हणल्यार कशें बाबा लाडला बेटा. आवय की लाडला, बापाय की लाडला, आनी भावांक की भयणी की लाडला. म्हजो भाव, म्हजी भयण, म्हजो डाटा, म्हजी मम्मी. बाबा फेविकॉल घालून आणटिल्ल्या बरी आणटात. ते केदळ पर्यंत तुमकां हर एकल्याक कळीत आसा. व्हड जाली, आवय बापायन शिकयलें, काम मेळ्ळें आनी परतून तांचो तोचो आतां कितें सांगलो संबंद वाडत गेलो आनी तांकांय तांच्या जिणेंत कोण या कोण भेटली ताज्या उपरांत आवय ना, भाव नात, भयणी ना, तांकांय सोडलें, सांडलें. देखून तुमी ल्हान आसतना तुमच्या आवय कडेन, तुमी ल्हान आसतना तुमच्या बापाय कडेन, तुमी ल्हान आसतना तुमच्या भाव भयण्यां कडेन कशें आसल्यात. तो संबंद उरला गी, उरता गी, उरा जाय गी. अरे वो संबंद उरोवनूच उरना जाल्यार आमकां कांय फरक पडना. मागीर संवसारी संबंद कित्याक उरा जाय?
आमच्या कुटुंबांत वेगळा सर जाता, आमच्या हंतार आमच्या जिणेंत वेगळा सर जाता, पूण जेजूक वळखल्या उपरांत जाला तर वेगळा सर कित्याक तुमी कंत करीत जाय. ससनाक उरनातलो संबंध तुटतना आमकां कांय कंत ना, पूण ससना बाळटा तो संबंध उरता जाल्यार जेजू सवें कित्याक तुवें आनी हांवें आमी कंत करीत जाय. आज मनीस संवसारी संबंधांत तो क्षणीक तात्कालीक संबंधांत रावंक खुशी व्हरता.